भंडारी समाजाचो एक नेत्याक फक्त 27 महिने सत्त मेळ्ळी मुख्यमंत्री म्हणून, ताजे उपरान आयज त्या समाजातल्या खंयच्या मनशाक इतले वर्सां सत्ता मेळूं ना, आनी म्हणून अनेक लोक अनेक येवजणी पासून ती मागीर नोकरी आसूं जावं बाकीचे खंयचे स्किमी आसूं ते स्किमी पासून खूब लोक वंचीत उरले, आनी ते खातीर आयज माननीय केजरीवाला मुखार भंडारी समाजाच्या लिडरांनी एक संकल्प केला की मुखारले 4 महिन्यांक आमी सगळ्या तळागाळान वतले, सगळे लोकांक मेळटले, आनी ओबीसी घटकांतलो एक भंडारी समाज आसा जो ओबीसी भितर 61% आसा, आनी एज्युकेशन आनी बाकीच्या बाबतींत जो ज्या पद्दतीन एक सपोर्ट ह्या ओबीसी घटकाक मेळपाक जाय तसो आयज मेळ्ळा आमी पळोवंक मेळना, आनी म्हणून हांव जेन्ना मंत्री जालो समाज कल्याण मंत्री जालो ते खाते म्हाजे कडेन आयले ते वेळार हांवें एक संकल्प केलो की खंयच्याय परिस्थितींत ओबीसी घटकाक 27% रिजर्वेशन दिवपाक हांव खटपट करतलो म्हणून, आनी अवघ्या 2 वर्सान म्हणजे 12 म्हाका समाज कल्याण खाते मेळ्ळे, आनी 22 जानेवारी 2014 जे कितें आमी 2 वर्सां काम करताले हांव म्हजे डायरेक्टर ते कामाक यश आयले, आनी 22 जानेवारी 2014 आमचे गॅजेटाचेर हो विशय आयलो की ओबीसी घटकाक 27% रिजर्वेशन आमी एप्रूव केले, हेजो फायदो ओबीसी घटकांतल्या लोकांनी घेवपाक जाय, शिक्षण आनी आरक्षण हितूंत भितर एक मोठी तफावत आसा, 27% जेन्ना एक मोठो फायदो लोकांक जावंक शकता त्या खातीर बरें शिक्षणय घेवपाची गरज आसा, आनी हांव तमाम लोकांक गोंयच्या तमाम लोकांक उलो मारतां, तितून मागीर आमी जो सर्वे केल्लो तो सर्वे आशिल्लो ओबीसी एसटी आनी एससी सगळ्यांक उलो मारता की आमी एज्युकेशनाचेर चड लक्ष दिवया, एज्युकेशन बरें घेतलें जायत जाल्यार ह्या आरक्षणाचो हांकां भरपूर फायदो जातलो। आज आमी माननीय केजरीवालाक विनंती केल्या की भंडारी समाजाचे जे दैवत आसा हरवळ्यात त्या देवळांत तेणी एक विजीट करची म्हणून, आनी आमच्या विनंतीक मान दिवन ते आतां हरवळ्या देवस्थानांत वतले, थंय देवाचे दर्शन घेतले, देवाक आरती दाखयतले, आनी थंयच्यान मागीर फाल्यां आमचे दुसरी कार्यकर्त्यांची बैठक आहा फाल्यां 10:30 वरांचेर। थँक्यू। प्रेस ब्रिफींग आसा केजरीवालाचे? ते पळयता।